आसा सर जे आमचे इलिगल हिल कटिंग्स मागीर खुबशे नाका आसलेले पोल्युटेड इंडस्ट्रीज येता आनी आमचे एनवायरमेंट आसा ते पाड करता. सो पावसान एक अशी ऑपॉर्च्युनिटी आसता की तूं झाडां लाय की झाडां जाता आनी झाडां लायले जाल्यार आमकां ऑक्सिजन गावता. सो ही जी सॅम्पलिंग्स तुमी पळयता ती आमी अनलोडींग चालू आसा. ते अनलोडींग आमी ह्या कारणा खातीर करता की जे लोकांक सद्या सॅम्पलिंगची गरज आसा जे थंय लोक झाडां लावंक सोदता तेंच्यांनी आमकां कॉन्टेक्ट करपाचो. आमी तेंकां सॅम्पलिंग्स रेडी दवरतले. सो आमच्या कडेन अशें ना की वरायटीज लोकांक जाय तसले ना. थोडे आसा रेन ट्रीज आसा, थोडे लिंबू आसा, अशे वेगवेगळे झाडां आसा. सो ती आमी लोकांक डिस्ट्रिब्यूट करतले. कित्याक फक्त एक आपलो जो लँड आसा ही आमची जागा ही आमची मायभुया त्या मायभुयेचेर आमच्या झाडांची गरज आसा. कित्याक जर आमकां जगतले जाल्यार झाडां जाय, फाल्यां आमकां मरतले जाल्यार आमकां झाडां जाय, कित्याक कित लांकडां आमकां जाय. सो आयज जर आमी झाडां लायली जाल्यार फुडाराक आमकां ती खंय तरी फायदेशीर आसा. नाजाल्यार कितें जातलें, आमकां फुडाराक कांय मेळपाचें ना. आनी फुडल्या जनरेशनाक आमच्या ह्यो आतां आमी पळयतात की व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डींगो ते काँक्रीट काँक्रीट रान म्हणटा पळय ते पळोवचे पडटले. सो आमकां आतांच तयारी करपाक जाय की आमकां एक फॉरेस्ट कशें करपाक. सो आमी ती तयारी करपाक स्टार्ट केल्या. सो ही आमी तयारी केल्या आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या अंडर ग्रीन गोवा इनिशिएटिव्ह हे आमी 3-4 वर्सां जाली एक इनिशिएटिव्ह आमचो कंटिन्युअसली चालू आसा. सो ते हो इनिशिएटिव्ह आनी आमचो असोच ना की आमी ग्रीन गोवा आमचो फक्त पावसान चालू आसता. सो आमची क्लिनेस ड्रायव्ह म्हणून आनी कितें असे खुबशे एक्टिविटीज चालू आसता. फक्त जाली 2 वर्सां जाली फक्त प्रॉब्लम्स बारीक बारीक जाल्या ते फक्त कोरोना. हो कोरोना खातीर आमचे खुबशे एक्टिविटीज कमी पडले. नाजाल्यार आमचे ग्रीन गोवा अंडर खुबशे आमी एक्टिविटीज केल्या. सो एक वर्सा आमी 10,000 झाडां लायली, पोरू आमी 10,000 झाडां लायली. सो अंदू आमचो टार्गेट आसा मॅक्झिमम 50,000 जावं अभाव आमच्यान जाता इतके आमी झाडां लावपाचो प्रयत्न करतले. सो आमकां थोडे भितून चडशे खूब अशे हेल्प जाता ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे. कित्याक आमी ते आमकां सॅम्पलिंग्स प्रोवायड करता. सो ही सॅम्पलिंग्स आमी तुमच्या कडेन हाडून पावोवंक शकता. सो ज्या जाग्यार इलिगल हिल कटिंग चले थंय आमी ही झाडां व्हरून लायतले. सो कितें आसा म्हणजे जे इलिगलिटी घडलेल्यो थंयसरली रानां काबार जाल्ली थंय आमी बरं आतां अशें एक रान करपाचें. सो म्हाजे लोकां कडेन इतकीच मागणी आसा जे आमचे गोंयान लोक येवन रावल्यात तेंच्या कडेन बीन आनी आमच्या गोंयकारां कडेन एकूच अपील आसा हे गोंय आमी राखूंक जाय आनी ही झाडां आमकां राखूंक जाय. सो प्लीज तुमी झाडां लायात, झाडां जगयात, तेंकां मोठे करात. फुडें ही झाडां आयज जी झाडां जी आयज आमी लायतले आनी आमची पिढी आसा जी फुडली पिढी आमची भुरगीं आनी कोण तेंकां फायदेशीर आसतलो. सो तुमी झाडां लायात आनी तुमच्या फुडल्या पिढयेक फायदेशीर करा आनी आमचें गोंय बरें ग्रीन आनी गोंय वाचोवपाचें काम करा. थँक्यू. शेत रोय आदार घेऊन पाणी.